नमस्कार। हांव कार्मिना बार्बोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या कोबरापुत्राक कियोका दिता। सान फ्रांसिस जावियराचे एक्सपोजिसा आंतरराष्ट्रीय पावंड्यार समोर उमतले म्हूण मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले। 10 वर्सां उपरांत जावपी हे धर्मीक कार्यावळीक पापा फ्रांसिस्काक आनी राष्ट्रीय पावंड्यावेल्या म्हत्वाच्या मनशांक आपोवणें दिवप चालू आसा म्हूण तांणी सांगले। एक्सपोजिसाची वेबसायट तयार करून प्रवास करप्यांक आनी हांगा रावंक सोदतल्या खातीर गरज ती खबर तिचेर दिलोली आसतली। एक्सपोजिसांवा खातीर घडयलेली उंचल्या पावंड्याची समिती आनी एक्सपोजिसांची सेक्रेटरिएट तयारी चलयता। कारभाराच्या दर वाठाराक एक अधिकारी नेमला। ही 40 आनी 5 दिसांची धर्मीक कार्यावळ नोव्हेंबराचे 24 ते जानेराचे 4 पर्यंत जातली। आम्ही इन्व्हाइट करता येतले ना येतलो दॅट इज अप टू पोप आमच्या पर्यंत सेंट्रल लीडर भी येतले जाय दिसतली वी आर इन्व्हाइटिंग फॉर ऑल स्पेशली वायस चेअरमॅन बाप आम्ही स्वतः थंय वचून आनी फिल्डाचेर अलॉंग विथ लोकल एमएलए बाब राजेश आनी फादर हाच्या बरोबर ते कितें एक्झॅक्टली करपाक जाय प्रॅक्टिकली स्ट्रक्चरल वर्क कितें करपाक जाय ते पळोवन हांवें तांच्यांनी सगळे एस्टिमेट्स रेडी केले। पीडब्ल्यूडी जेएसआयडीसी त्याच्या उपरांत आयटीजी पुलीस डिपार्टमेंट ह्या सगळ्यांनी आणि तेजे वर्क्स डिसायड केले। आज ताजो पुराय रिव्ह्यू घेतलो अलॉंग विथ ऑल द डिपार्टमेंट्स। आमी जेका म्हणटा फंक्शनल एरियाज आमी डिसायड केले आणि फंक्शनल एरियाजचे हेड्स हू विल बी द फंक्शनल एरिया हेड ते आयच्या कमिटीच्या उपरांत डिसायड करतले आणि वी आर डेजिग्नेटिंग द वन ऑफिसर फॉर दॅट पर्टिक्युलर फंक्शनल एरिया and the उपरांत they will take care of that particular functional area. That is the one. Second, we are first time, I mean, website portal along with the church, we are launching within short span of time, so that every pilgrimage will register, so that we can facilitate to them for all purpose, for the accommodation purpose, for everything. त्याच्या काही मदत जाय ती आम्ही दिवपाक शकतले। त्याच्या खातीर ते बी आम्ही ह्या फावटी रजिस्ट्रेशन करून घेता। नियोजन मासे 21 नोव्हेंबरांतल्यान सुरवात जाता 45 डेज हो इव्हेंट चलतलो आणि मागील सांगल्याच्या प्रमाणे दिस इव्हेंट विल बी द इंटरनॅशनल इव्हेंट सो दॅट जो व्हीव्हीआयपी जाता ताका व्हीव्हीआयपी खातीर आमी जी फेसिलिटी दिवपाक जाय जो प्रोटोकॉल दिवपाक जाय आमचे कडल्यान तो ताका प्रोटोकॉल आणि त्या पद्दतीन ताका तिको प्रोटोकॉलूय दिलो वतलो। टॅक्सीच्या सगळ्या दोनयांनी एग्रिगेटर ॲप उजार करचो म्हूण सगळ्या आमदारांसयत विरोधी पक्षाचो फुडारी युरी आलेमान लेगीत मांडून घेतला म्हूण मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान सांगून निषेध करपी टॅक्सीच्या दोनयांक अजाप केले। तांणी ॲपाचेर आदारलेले मिटर वापरूंक जाय अशेंय तांणी सांगले। तांच्यो मागण्यो आसात ताची आमी जतनाय घेतल्या। ह्या निषेधाक राजकीय रोग आसा आनी हो निषेध मुखेलमंत्र्या आड आसा अशें सावंतान सांगले। लागू जावपी मतदारसंघातल्या आमदाराक विश्वासान घेवन हो निर्णय घेतला म्हूण तांणी सांगले। अधिकारांचे इशू हे टाइम टू टाइम माझ्या सरकारान सोडयले आसा हाचो म्हाका अभिमानूय आसा कारण आताच असेंब्ली जाली आणि असेंब्लीच्या सेकंड लास्ट दिसा आमी सगळ्या एमएलएची मिटींग घेतल्या। सगळे एमएलए बी एग्री झाले इन्क्लुडिंग द लीडर ऑफ ऑपोजिशन आणि ऑल पार्टी सगळे एग्री झाले की एग्रीमेंट शुड कम ऑन द एग्रीगेटर हाजेर पयलीं तुगे सगळे एग्री झाले। त्या खातीर आमी हांव सगळे आमदारूय बी तेजेर एक एग्री जाल्यार एग्रिगेटराचेर येवचे आणि त्याच्या उपरांत आमी तेंचे बरेचशे इशू इन्क्लुडिंग द मिटर म्हणजे हो काडचो आणि तांकां एप बेज मिटर दिवचो। दे आर कमिंग ऑन द एग्रिगेटर तांकां एप बेज मिटरूय दिवचो जेणे करून तांकां एवरी टायम रिन्युअला खातीर एक कितें तरी 5,000 रुपया 4,000 रुपया भरचे पडटा ते भरचे पडचे ना। मागीर आमच्या वेट्स एंड मेजर्स हाच्या खातीर कितें तरी 300-400 रुपया भरचे पडटा तेय भरचे पडचे ना। बट ऑल्दो दे वॉन्ट्स टू कम ऑन द एग्रिगेटर आणि आमी तांकां एप बेज एग्रिगेटर दिवपा खातीर तयारूय जाला। तेंच्यांनी जर आनी तेंच्यांनी जाय जाल्यार आमी तांकां खंयच्या म्हणजे सरकारान काडला तेजेरूय येया म्हणना गोवा सरकारान तेंच्यांनी आपलो करचो म्हणजे आमी इवन दो स्टँड नोटिफिकेशन करचें हाजेरूय बी आमी तयार आसा। थंयसर गेल्ले कालचे एमएलए तेजेरूय जे तयार जाल्ले हे आंदोलन पॉलिटिकली मोटिवेटेड आसा कोण तरी तेंच्या फाटल्यान आसा सरकारा खातीर पॉलिटिकली मोटिवेट करून मुद्दामून जे उलयता तेजे वयल्यान कळटा हो कम्प्लिटली पॉलिटिकली मोटिवेटेड आसा। पर्टिक्युलरली मुख्यमंत्र्याक टार्गेट करून ज्या पद्दतीन उलयता हे कळपा खातीर तुमकांय खबर आसतलें तुमी उलयल्या उपरांत
क्लियर कट कळटा मुख्यमंत्र्याचे स्पेसिफीक उलय म्हणून सांगल्या उपरांत ते पूर्णतः पॉलिटिकली मोटिवेटेड आसा. मोपा टॅक्सीवाल्यांचे जो आंदोलन जाता विशय व्हेरी सिंपल आसा. म्हाका दिसता तेंचे विशय हांवें टायम टू टायम सोडयल्या. त्यांचो आमदार आमचो प्रवीण आणि परत जीत हे दोनूय जाण जे म्हाजे कडेन उलयल्या दोगूय जाण थंयसर गेल्ले आणि म्हाका दिसता त्या दोनूय तेंच्यांनी ब्लू कॅब टॅक्सी थंयसर मागली जी पेडणेकारा खातीर गोंयच्या लँड खातीर आमी ब्लू कॅब टॅक्सी दिली. तांकां एक वेगळो स्टँड दिवपाचो तांकां स्टँडूय दिलो. म्हाका दिसता आमकां न कळत तेंच्यांनी जी वाडयल्ली फीज तेंचे डिमांड आसता तेजेर सांगता की 80 रुपया वयल्यान 200 रुपया कर ती आमी ऑलरेडी 80 रुपया परत 80 रुपया केली. पेडणेच्या टॅक्सी ऑपरेटरांनी उत्तर आनी दक्षिण गोंयच्या टॅक्सी असोसिएशनाच्या सहकारान आपणाचो निशेध चालूच दवरला. मुखेलमंत्री ह्या निशेधाक राजकी रोंग आसा म्हणटा. त्या भायर एक आमदार हो निशेध बायलांचो आनी पेडणेकारांचो म्हणटात ताची तांणी टिका केली. जीएमआर पार्किंग करूंक अजुनूय 500 रुपया घेता अशेंय तांणी सांगलें. सोमारा दीस मुखेलमंत्र्या कडेन थारायलेली जमातीचो फोड कितें मेळटा तो पळोवंक रावल्यात म्हूण तांणी सांगलें. आयज आमकां हांगासर रावन 2 दीस म्हणटा ते कंप्लीट जाले. आमी तेच्या पयलीं सोमार दीस अल्टिमेटम दिल्लो 48 आवर्साचो टायम दिल्लो तो कंप्लीट जावन तेच्या उपरांत आमचो हो एजिटेशन चालू जाला. हें एजिटेशन सक्सेसफूल सद्या तरी टील डेट म्हणटा तें हितून आमी लार्ज नंबर ऑफ आमचे टॅक्सी ब्रदर्स बीन सगळे येयल्या. हांव थँक्यू म्हणटा आमचे साऊथ गोवा टॅक्सी ब्रदर्स ज्यांनी आमकां भरभरून सपोर्ट केला हांगासर येवन. ते स्पेशली इतल्या पयसच्यान आमच्या बरोबर रावले काल रातीक पासून आनी येयले आयज पासून सकाळी मॉर्निंग. आमचे स्पेशल थँक्स म्हणटा आमचे नॉर्थ गोवा टॅक्सी ब्रदर्स. हांव ते पासून आमच्या बरोबर रातीकूय रावल्या आनी अजून मेरेन आहा. इवन आमचे साऊथ गोवाचे टॅक्सी ब्रदर्स आमच्या बरोबर राती रावल्या अजून मेरेन आहा. सरान म्हटलेले की आमचे सीएम सरान म्हटलेले की आपण थंयच्यान ते 200 वयल्यान 80 रुपया केल्या म्हणून. म्हटल्यार आयज म्हाजे कडेन एक स्लीप दिल्ली आसा. सकाळी 9:15 गाडी इन जाल्ली आमची. तुमकां पळोवंक शकता हेचेर अजुनूय 500 रुपया चार्ज केल्ले आसा त्या मनशाक. तो 9:15 इन जाला आनी 9:21 तो आउट जाला. तर 80 रुपयांचीच फी फारीक करूंक जाय तरी आसतना 500 रुपया फारीक केल्या. म्हळ्यार तुमी चिंता की जीएमआर आमच्या सीएमांक सुद्दां मीठ घालिना आनी आमकां आतां तेणी आपयल्या पळय हांव म्हणटा कितें तेजे कडेन रिक्वेस्ट करता हांव जाल्यार तेजे कडेन हात जोडटा हांव की तेणी सोमार मेरेन व्हरच्या पेक्षा आमकां फाल्यां परते आपय तूं. आमकां हांगासर परते रातचें न्हिदोंक दवरूं नाका. सो सरकाराक म्हाजें म्हणणें इतकें आसा की आमी हे गोवा मार्साचे नॅब एग्रिगेटर अगेन्स्ट खूब आंदोलनां केलीं 6 वर्सां जालीं. खंयचोच सरकारान आमकां मीठ मारूंक ना. आयज कशें आहा मोपा एअरपोर्ट हाडलो हेंच्यांनी. तेंच्यो हे पळय आमचे टॅक्सीकार भावांनी आख्खो जागो घेतलो. आयज तेंचे प्रॉब्लम कशें आहा पोटा पाण्या पुरते तरी तुजो बंदोबस्त करूंक जाय न्हू. तुमी तेजे जागे घेतले तेजे कोणाची काजी आसली शेतां आसली सगळें तुमकां दान केलें हेंच्यांनी. दानूच म्हणजे व्हडलें कित्याक सरकारान तांकां अजून पासून खंय कॉम्पन्सेट करूंक ना. आनी खंय तरी आयज ते पोट भरपाक सोदतात. सरकार तांकां आयज खंय तरी पोट भरपाक सुद्दां दिना. तेंचे मागणें फक्त कितें आहा ती कावंटराक तांकां कावंटर दिवपाचो प्रॉपर आनी गोवा मार्च सगळो काडपाचो म्हणून विशय सोंपलो. पूण 40 MLA वांगडा पासून उलयला आनी सगळे एग्री जाले म्हणून जर तर सीएम सांगता 40 MLAनी जर प्रत्येक MLAन सांगपा जाय की आमकां एप बेस्ड टॅक्सी जाय. एप बेस्ड टॅक्सी तूं सांगा वच एप बेस्ड टॅक्सी ना. आयज हो हांगासर एअरपोर्ट येयला म्हणून तुमी हे सगळे हाडून बायलांक हांगा लागीं करून सोदतात जावचें ना. तशेंच दुसरी गजाल हांव सांगता आमी आमच्या वांगडा हे जे जितके सपोर्टर म्हणून आमी ऑल गोवासून येयल्ले आसा आमी सगळीं तेंच्या वांगडा आसतले आतांय आसा. जो पासून हे रिजॉल्व जायना इन रिटर्न वीथ नोटिफिकेशन्स आमी फाटी सरचे ना. रानदुकोर मोर आनी गोवे रेडे शेतां पिड्यार कोत्तात देखून वेल्ले सेंगेच्या शेतकाऱ्यांक मुखाक बरीच व्हडली आव्हानां उबी जालेलीं आसात. जनावरां आपणाची शेतां इबाडटात म्हूण चुको नासतना शेतकी खात्याक कोडीत करून लुकसाण फारीक करूंक एप्लिकेशनां दिल्यात आसतना पर्यंत तांकां 2022, 2023 आनी 2024 वर्साचे अजून मेरेन लुकसाण फारीक करूंक ना.
सरकार म्हणटा शेतकारांक शेत रयात भाट रयात सगळे करात आनी खंय तरी एक कृषी उत्पन्न गोवा करात, पूण अशें पळोवपाक गेले हे गांवांनी पळोवपाक गेले वेल्ल्या साळजिणी ह्या गांवांनी पळोवपाक गेले जाल्यार थंय खंय तरी लोक एग्रीकल्चराचेर डिपेंड आसा, एग्रीकल्चर करतात, शेतां करतात, भाटां रोयतात, पूण ते खंय तरी तांकां खावपाक मेळना. कारण मुख्य कारण म्हणल्यार हांगा रानटी जनावरां जी आसात, गयरेडे दुकर जावं ते तेंची शेतां जी आसा नश्ट करून उडयतात. हांगचे जे शेतकार आसा, आतां जे जाग्यार उबे आसा हो वेल्ले गांव आसा आनी हे हांगचे जे शेतकार आसा तेंचें म्हणणें आसा की कितलींशींच वर्सां जालीं 2022-23 आनी आतांय बीन खंय तरी तेणी शेत रोयली ती नश्ट जाल्लें आसा आनी हेजी कागाळ तेणी एग्रीकल्चराक केल्लीच, 22 केली, 23 केली, पूण जी तेंची क्लेम आसलेली जी 100% तेंची जी शेतां नश्ट जाल्ली तेजी जी क्लेम आसलेली ती अजून पर्यंत तांकां मेळना. फक्त आमगे शेत रोयलें म्हणटा ते गयरेडे दवरना, येवन येवन खावप आनी पयलीं एक तुगेले 7-8 वर्सां पयलीं हांव शेत रोयतालो त्या टायमार म्हागे तुगेली एक गाडी रोप लायले जाली बरी आनी तेन्ना तर गयांनी पुराय मुळां सकट खालें आनी मागीर हे लागलें ते एग्रीकल्चरान तुगेले हें कर फॉर्म करून सगळे रेडी करून दिले जाल्यार मागीर ती लुकसाणी गव्हर्मेंटान आमकां दिली ना. मागीर आमी रोवपाक शेतां आमगेले आतां सगळ्या शेतां म्हगे 3 कडेन शेतां आहा, 3 कडेन शेतां आतां हांव रोयना, रानांतले जनावर दवरना, फेन्सिंग करून दिया म्हळ्यार ते दिना. एग्रीकल्चर आतां कितले पाटी येवन तेंच्या सांगले शेतां रोवपाक जाय, आमी सांगता वर्सां वर्स कित्याक म्हणून हें करपा जाय म्हणून आमकां फेन्सिंग केल्यार आमी शेत करता म्हणून आमचेर ती वय केली म्हणून जायना शेत रोवपाक. हे पळय हे शेत आतां परत म्हागे रोवपाक बी येता हांव बंद ना म्हणटना हांव ते आतां रोयना हांव मागीर ते शेतां आतां रोवपा म्हळ्यार आमकां भंय दिसता, कश्ट केल्यार आमकां फुकट वयता, मागीर शेत रोवन कितें फायदो आहा. आनी तेन्ना बरेचशे लोक सगळे शेती करताले आनी तेन्ना शेतां व्हडलेशी जनावर पडोन नासले, येताले पूण ते माळे घालून बी सगळे हे करताले. आतां सगळ्यांनी बंद दवरले आहा शेतां, ते बंद दवरल्या कारणान सगळे जे जनावर बी हांगा वाडलेले आहा, भरपूर वाडलेले आहा. कित्याक रानटी गयरेडे दुकर हे चड वाडलेले आहा. ते आमकां कशेंच शेत करपाक हें ना, सादारण वय केली आनी माळ्याक गेले जाल्यार सुद्दां आमकां कांयच ते हें करपाक येना. माळ्याक गेले आसतना येवन ती वय मोडून खात ते. म्हागेले 2022 आनी 23 आनी 24 3 वर्सां म्हागे शेत सामकें कंप्लीट खाल्लें. हांवें एग्रीकल्चरान एप्लिकेशन केलें म्हाका नुकसान भरपाय दी म्हणून, तरी पूण म्हाका आज पासून चवकशी ना. गेले 8 दिसां पयलीं हांव गेल्लो तरी पूण ते चवकशी करून पळयता म्हणपा दिवपा मेळटा की हे खंय पावले ते एप्लिकेशन धाडलेलें. सो आतां तुमी कितें सांगूंक सोदता सरकाराक? म्हणजे हे कितें उपाय कितें तर आसले जाल्यार फेन्सिंग करपाची तर उपाय आसा गव्हर्मेंटा कडेन, एग्रीकल्चरा कडेन तर फेन्सिंग करपाचे उपाय आसा आमकां. फेन्सिंग करून दिवन तुमी शेत कराय अशें म्हणत जाल्यार आमगेले चडांत चड लोक तयार जातले शेत करपाक. सो तुमचो डिमांड आसा की तुमकां सरकारान खंय फेन्सिंग करपाक हेल्प करपाची. अशी समज तांकां वर्सान वर्स लॉस जावपाक लागले जाल्यार ते शेत रोयतले कशे? आतां तेंचे म्हणणें आसा खंय तरी सरकारान म्हणलेलें फेन्सिंग करून दिता, शेत तुमची प्रोटेक्ट करून दिता, सोरी मारून दिता, पूण अशें कांय दिसूंक शकना. पळयात तुमी खंय तरी हांगा खंय तरी प्रोटेक्शन वॉल या कितें तरी दिसता जनावरां भितर सरपान अशें कांय त्या शेतांनी दिसना. सो सरकारा कडेन हे लोक मागणी करता की जाता तितले बेगीन आतां जे नेक्स्ट पीक येतले तेका तरी एटलिस्ट खंय तरी तांकां खावपाक मेळो, त्या खातीर फेन्सिंग करून दियात, प्रोटेक्शन दियात जनावरां पासून, जेणी तांकां जी पीक काडटात ती खंय तरी बाजारांकय घालपाक मेळटली आनी तांकांय खावपाक मेळटली. हेराल्ड टीव्ही खातीर गौरी सत्तरकर. सोडवारा दीस पावस परत चालू जालो आनी बोगदा लँडस्लायड जाली. ही घडणी मोर्मुगांव वारुणापुरी ते MPA पोर्ट रस्त्यार सकाळीं 8:30 वरांचेर घडली. ताका लागून रस्त्यार गाडयो मोटारां आडकडून उरलीं. उपरांत त्या जाग्यार सुमार 10:30 वरांचेर ट्रॅफिक पुलीस आयली. रस्तो आडायलो आनी मोटारां गाडयो दुसऱ्या रस्त्यान सोडल्यो. कशें तुमी ट्रॅफिकाचेर मॅनेज करतले आयज? एज ऑफ नाव ते सध्या रोड क्लियर करपाक स्टार्ट केला तेंच्यांनी, सो ताका लागून NCPR कडल्यान आमी एक लेनीर डायवर्ट केल्ले आसा हेवी व्हेकल्स आनी मागीर ताचें डिसिजन कितें जातलें तें पळोवन मागीर सगळ्यांनी एज ऑफ नाव एक लेनीचेर घातिल्लें आसा डायवर्शन केलां. सो केन्ना समोर तुमकां इन्फॉर्मेशन आयलें लँडस्लायडीचें? हें मॉर्निंग अरावंड 10:30 अशें.
ओके. आता तुमचे इमिजिएटली बॅरिकेड्स बी घाले तुमी? इवन हार्बर पुलीस मर्मुगांव पुलीस स्टेशनाचो स्टाफ PSI ऑफिसर सगळे हांगा आशिल्ले ऑलरेडी. तांच्यांनी पयलीं डायवर्शन केलें आनी आमी आतां इवन सगळें डायवर्शन बी करून. येस, थँक्यू. सोनवारा दीस सकाळी गोंयांत भरपूर पावस चडलो आनी सांकाळी बिचोली नगरांनी तशेंच सातारी तालुक्यांतल्या साब्या जाग्यांचेर बुट्टेची कशी परिस्थिती उप्रासली. सातारी रागाडा नोत जी मादेयचो भाग आसा आनी मादेयचे हेर भाग उपूट भरून व्हांवून लोकां मुखार ओडचून उणी जालेली दिसली. सुमारा भायलो पावस असोच झडत रावलो जाल्यार शिमेवेल्या गांवांनी बुट्टी येवपाची भिरांत आसा. मेट्रोलॉजी खात्यान आयतारा दीस ऑरेंज अलर्ट दिला आनी सोमार मंगळार आनी बुधवार येलो अलर्ट दिला. आयज आमी आसा रगाडा. ही रगाडे न्हय. काल म्हटल्यार हांगा उदक हे रगाड्याक कितेंच नासलें. आयज सकाळी भरपूर म्हणजे भरपूर पावस पडलो. नॉन स्टॉप म्हणटा तसो पावस. पळय आतां कितलें उदक येयल्लें आसा. हें उदक वयता आनी मागीर म्हादय नदीक मेळटा आनी थंयच्यान मागीर तें उदक वाडटा आनी मागीर आनी पुराची परिस्थिती कशी जाता. पळय उदक कितलें येयलां. आनी जर मातसो पावस जर पडत जाल्यार आतां परत रस्त्यार येतले. म्हणजे सादारण हांव आतां आसा तो मुरमुणे. आतां आमी आसा पाडेले गुळेले ब्रिजाचेर. पळोवंक शकता की कितलें उदक येयलां पळय फाटल्यान. सेम परिस्थिती. दोनूय न्हंय आसा पळय. एक आसा रगाडा आनी एक आहा मादय. दोनूय सद्या जॅम आसा. आनी जर मातसो पावस पडत जाल्यार परत उदक येवं शकता. पळय ही परिस्थिती सद्या आसा. आतां टायम जाला 1 ही परिस्थिती आसा सद्या पाडेले गुळेलेच्यान की उदक सद्या वाडत आसा. पळय न्हय कितलें उदक आसा तें. फर्स्ट हांव गेलो मादयकूय खूब उदक आसा आनी आतां हांव आसा रगाड्याक. पळय कितलें उदक आसा त्या रगाड्याक. आनी जर मातसो पावस पडत न्हू जाल्यार परत ब्लॉक पडटले सगळें. गांजा पडटले ब्लॉक, मागीर मुरमुण्या पडटले. आनी पावस पडप तर चालूच आसा आतां हांगासर. आनी कांय जर पावस पडलो थोडो सुद्दां जाल्यार उदक येतलें अशें दिसता. आनी उदक तर वाडत आसा दोनूय न्हंयचें. ही आतां 5वी काय 6वी फावट पूर येवपाची. स्टोरी बाय देवेंद्र गांवकर फॉर हेराल्ड टीव्ही. सोनवारा दीस भरपूर पावस चडलो आनी इस्कॉला भोंवतणी गटराचे आनी मार्केटाचे ओडशीक उदक जमलें देखून बारजान उस गांव आसलेल्या सरकारी मुळाव्या इस्कॉलान शिकप्याचो आवय बापूय बरोच रागान बोल्लो. तांणी मुत्र्याच्या घरा मुखार निशीत मारपाची धमकी दिल्या. सरकार शिंकप्यांक सरकारा मुळावेल्या इस्कॉलांनी येवंक नीट दिता पूण त्या जाग्यार गाड येता म्हूण तांणी सांगलें. ही उडचून पयस करूंक कोर पावलां उबाची म्हूण तांणी मागणी केल्या. ह्या मुळाव्या इस्कॉलान 90 भुरगीं शिंकतात. वॉर्डाची ही शाळा 12 जण शाळा. हांगा 90 भुरगे शिकता. फाटल्या दिसांनी ताडपत्री लीक जावन सगळें उदक भरून एक स्टुडंटाचेर आयलो. रोखडेच PWD आयली ताडपत्री सारकी केली. आज हांगा शाळेंत सगळें उदक पडलां. सगळे पेरंट्स पॉप मारता. हे म्हणटात की जाणां सगळीं जाणां की प्रायमरी स्कुलान जालात. शाळा चलपाक जाय आनी शाळेची दुर्दशा पळय. हांव हेल्थ मिनिस्टर प्लस CMाक सांगपाक सोदता ह्या शाळेन आज उदक अशें भरलां. हे गटराचे सगळे मार्केटाचें उदक आसा तें शाळेन येता. बेगीनच्या बेगीन लक्ष घालात हांगा. हांगा आज पेरंट्स सगळे बोवाळ मारपाक लागल्या आनी जर हे जायना ही शाळेच्या दारार सगळ्या पेरंट्सांनी सांगलां बेगीनच्या बेगीन जर हाजो बंदोबस्त जायना आमी सगळ्या दारार येवन बसतले मिनिस्टराच्या नांवांनी बोवाळ मारतले. म्हणजे आमची भुरगीं तुमी शाळेन शिकयात म्हणटात. शाळेन जातली ही दुर्दशा. उदक वयल्यान लीक जाता तें लीक जाता आनी गटराचे सगळे भरला. हांवें व्हिडिओ धाडल्यात तुमकां पळयात मुद्दम ते व्हिडिओ. 12 जण उसगांव प्रायमरी स्कूल हांगा 1st to 4th पर्यंत भुरगीं शिक्षण घेतात. हांगा 90 भुरगीं शिक्षण घेतात. ही हेल्थ मिनिस्टर TCP मिनिस्टराच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन पडटा. ही ताडपत्रीन धापला. पावस आयलो काय ना हे शाळेन उदक भरता. गटराचें उदक आसा तें सगळें शाळेन वता. हांगा भुरगीं शिकता. सरकारा कडेन शाळा मेंटेन करपाक पयसो ना आनी BJP खंय हांगा व्हडलें ऑफीस बांदता. खंयचे मिनिस्टर येता कोण हो येवन म्हणटा. म्हणटकीर सरकार कोणाच्या दारी आसा? लोकांच्या दारी आसा काय मिनिस्टरांच्या दारी आसा हो प्रश्न पडटा.
हांव हेल्थ मिनिस्टर आनी सीएमाक सांगपाक सोदतां ह्या शाळेन पळय हे बेजीक तुमी म्हणटा मराठींतल्यान शिक्षण घेया लोक भुरग्यांक कशा अवस्थेन धाडटा पळय आनी मिनिस्टर हांगा कशी मजा मारतात पळयात. आपूण कोत्ता त्या दोंद्याक लागू जावपी कायद्याची कागदां तशेंच आपूण कचरो सारके रितीन भायर उडयता एक गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक दाखोवंक आनी दोंदे खातीर परवानगी घेवंक मडगांवच्या HPDA वाठारांत मांस विकपाचो धंदो कोत्तात तांकां 7 दिसांचो वेळ दिला. पर्यावरणाचो मंत्री मोदी पडलो आनी मुखेलमंत्र्या कडेन उलयलो ताचेर आदारून लागू जावपी अधिकाऱ्यांनी जे शुक्रारा दीस HPDAंतली चिकन मटन दुकराचे आनी गायचे मांस विकपी 40 दुकानां बंद करूंक निर्णय घेतलेलो तो सद्याक फाटीं घेतला. One of the things that has to be done is the stall owners have to apply to the Goa State Pollution Control Board for a consent to operate. I think you all were witness to what transpired. I have assured them that whatever cooperation is required from the side of the government will be extended. But they have to help themselves. If they don't apply, they don't move fast, the revenue authorities will proceed to close the balance stalls. As far as their wastes are concerned, I was happy to note that they claim that they are disposing of their waste in peaceful land. As far as the chicken vendors are concerned, at an authorized place who are authorized to handle this type of waste. I think the name is P Protein. Goa Proteins. Goa Proteins. Okay. And the people dealing in beef, again they claim that the meat complex daily comes and collects their waste. Why do I say claim? It's because today they've not brought any proof before us. They've been asked to get proof that these vehicles are really going there, that they are really receiving waste from the poultry outlets and the beef outlets. They were sure to present this by Monday, Tuesday, and we will take further action thereafter. Don't you think that this is the failure of the authorities to tackle this issue? Especially Especially the local body has to look after the disposal of waste. No, I don't think it's a failure of the body. I think basically it is body has the will, but then you require cooperation from all these dealers. I believe now that they are aware that closure orders are there. They will get up and they will. I mean, they've already pressed the panic button. That is why so many came today. The minister saying आमकां सद्या आमगे कितें आहा तें consent for operate apply कराय म्हणून आनी जो आमी आतां प्रेजेंटली वेस्ट जो ऑर्गनायज करून पिसुल्ली इंडस्ट्रियल स्टेटा एक रेंडरिंग प्रोसेस प्लांट येयला गोवा प्रोटीन सोल्युशन्स आमी थिंग व्हरून घालताय सो तेजो डेटा हाडून ती आमी व्हरून घालताय वना तो आमकां आहा डेटा आमी आपयलो म्हणून येयले सो आय डी नॉट कॅरी दॅट डेटा आय विल गेट इट वन्स सो इट हॅज गिवन अ 7 days टू कंप्लाय सो तो आमी कंप्लाय करून घेता आणि आम्ही गोवा शॉपकीपर एसोसिएशन वी आर ट्रायंग टू मेक गोवा तशें करून आतां खंय वेस्ट उडयता ते करता आमी जायते ट्राय करता अशें करून उडयन जावपाक तेका लागून आमी हो चड इनिशिएटीव घेतला की तो प्लांट हिंगा आमी आमगे ते न्यूसेंस जायन जावपाक कित्याक हे लोक खंयचेय बेश्टे इलिगल पासून करून ते रस्त्यार उडयता आनी मागीर लास्टाक चिकनवाले नांव पिड्यार जाता. ओस्तोरेचे सुरक्षेची जागृताय करूंक हरमाल 5 क्रोसी कॉलेज ऑफ नर्सिंगान निषेध मारलो. हो निषेध मारूंक कॉलेजीच्या वाठारांतान हरमाचला टिटापोरियान रॅली काढली. कोलकातान घडलेले दारून घडणे आड आपणाचो आवाज उठोवन तांणी नारे गाजयले आनी ओस्तोरेचे सुरक्षे खातीर कायदे चालीक लावचे म्हूण मागणी केली. Harmal Panchakroshi Shikshan Mandir's College of Nursing is conducting a rally on safety for women today, and the motto of this rally is: first, we want to show our protest, our strong protest against all the brutalities and atrocities which is happening against women all over our country. Second thing, we want to show that we are supporting the victims who are affected all over our country. And the third motto of this rally is we want to share the awareness to the public
about the helplines which the government has, so that if they are at risk, they can call those helplines and be at safe. So these are the motto, and our BSc nursing students and GNM students under NSS committee, we are conducting this rally. We are conducting this protest rally today to protest not just against the rape victim at Kolkata Medical College, but all such victims. As you all know, all these rapes are happening on a daily basis. We have to stop supporting such people. The police needs to take urgent action. The judicial system needs to fast track these courts so that these perpetrators are fully punished. Also, everybody who supports such people should be condemned. Such people, when they receive support from their local communities, from their supporters, then only they develop this thick skin to do such heinous crimes. So please condemn the people who support such people. Stop harassment, stop rape, and safety and dignity of a woman is the basic right that everybody in this country should fight for. Not just women, everybody should fight for safety and dignity of women. If a woman is not safe in her local environment, in her workplace, then India is not safe. आयच्या कोब्रापुत्रान इतलेच. हेराल्ड टीव्ही कोब्रापुत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. ओदीक कोब्रा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.